माथ्यार थापलेल्या झोनिंग प्लॅनाच्या विरोधात मांद्रेकारांनी सरकाराक आपली ताकद दाखोवपाक सुरवात केली। काँग्रेसीनय दंड थोपटल्यात। झोनिंग प्लॅन पेडणेकारांक नाका जाल्यार तो कसोच जावपाक दिवचे नात। कलपान शिटकायला जाल्यार विश्वजितान पेडण्या सभा घेवन लोकांक विशय पटोवन दितले अशें म्हटला। पळयात पुराय बातमी। फकत पेडण्या पुरतो हो विशय ना, हो प्लॅन पुराय गोंयभर चलतलो। टीसीपी मंत्र्यान गोयच्या विकासाचो प्लॅन परत तयार करचो, लोकांक विश्वासात घेवचे, मनमानी करचे न्हू अशें काँग्रेस फुडारी रमाकांत खलपान भाजपा सरकाराक सांगला। फक्त पेडण्या पुरतो हो इशू मर्यादीत आमी दवरया नाका। हो इशू संपूर्ण गोव्याक लागू जाता। आज म्हाका फाल्यां तुका अशी म्हणत त्या प्रमाणे आज पेडण्यान फाल्यां काणकोणा, परवा सांगेर आनी एरवा वास्को मुरगांव ह्या इतर तालुक्यांत लागू येता। परत एकदा ह्या गोंयच्या एकंदर भवितव्याचो एकत्र बसून विचार करूया। म्हजें आव्हान आसा मुख्यमंत्र्यांक आनी तुज्या मंत्रिमंडळाक की तुम्ही आणि विरोधक, तथाकथित विरोधक म्हणया, सिट अक्रॉस द टेबल, गोंयच्या विकासाचो प्लॅन नव्यान तयार करा। तो प्लॅन जनतेच्या विचारार्थ खुलो करा। त्या प्लॅनाच्या नुसार एकमत जे कितें घडत त्या प्रमाणे काम करूया। म्हणजे सांगच्या पयलीं करपाचो असो तेंचो प्लॅन आसलो की कोणाक कळपाक दिनासतना हो सगळो प्लॅन जावपाचो जो ड्राफ्ट आसा म्हणटा पळय तो फायनल जावपाचो असो तेंचो कितें तरी प्लॅन आसलो आसतलो। सो हेच्या खातीर हांव मागता की सगळे लोक जे पेडणेकार आसा पळय तेंची जर आमकां आमची हें आसा वाचोवंक जाय, आमचे जर जे पेडणेकार म्हणून आमचें जें अस्तित्व आसा तें जर आमकां सेव करपाचें आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी भायर सरोंक जाय। आनी जे कोण आतां पेडणे नागरीक समिती जावं पेडणे बचाव समिती जावं जे कोण फुडाकार घेता पळय तेंच्या वांगडा आमी रावंक जाय। आनी आमी एज काँग्रेस पार्टी तेंच्या वांगडा रावतले, तेंच्या वांगडा सदांच आसतले। आनी लोकांक जो इशू जाय, लोकांक जें कितें नाका तें आमी नाका म्हणटले, लोकांक जें कितें जाय तेच्या वांगडा आमी रावतले, सारके खंबीरपणे रावतले। आनी कसली स्टेप घेवची पडली जाल्यार आमी ती घेवपाक रेडी आसतले। मोपा एअरपोर्टाक लागून अजून शेतकार रडटा। आता ह्या झोनिंग प्लॅनाक पेडणेकारांनी पुराय तरेन न्हयकार दिवपाक जाय। जमनी दिल्यो जाल्यार पेडणेकार काबार जातले। मुख्यमंत्र्यान टीसीपी मंत्र्याक घेवन मांद्र्या येवन आमचे कडेन उलोवचे। पळयात तिडकिल्ले पेडणेकार। पण तुका एक सांगूंक सोदता विश्वजिता, जितलो पळय तू येलो कलर मारलाय पळय पेडणे तालुकान, काल तुवें प्रवीण आल्लेकराक घेवन सर्वे केला, मांद्र्यान अजून पावोंक ना तू, कित्याक हिशोब अजून तुका मेळना दिसता, बरोबर की ना? आणि तुका हिशोब मांद्र्याचो कसोच मेळचो ना। कित्याक आमच्या सारकिले हे आमच्या युवा, आमची जी भयणी आसात हांगा आमचे बापाय समान असलेले हे जे लोक आसा हांगासर, हे तुका हिशोब तुका कसोच करून दिवचे ना। हे आमच्या मातीक लागून, हे आमच्या जमनीक लागून आमी आमचे स्वतःचे जीवन नष्ट करपाक तयार आसा। पेडण्याचो आमदार आसतलो, तो न्हिदला आसतलो, हांव म्हणटा ताका खूब तो तेंच्या भाशेन सुपर पावर आसतलो, अडाणी सुपर पावर आसतलो, हांव ना म्हणना, ताका काय खबर आसचें ना। अजून तेणी आमच्या पेडण्याच्या लोकांक सांगूंक ना, अरे तेच्या कडेन मतां आसतली 12,500 12,000, अरे उरलेली मतां ही पेडणेकारांची आसात जी 15 ते 17,000 आसात। सो तेणी तितली अपेक्षा तेणी रावचे न्ही की आपणच सगळे आणि सगळे बीजेपी सरकार म्हणून। सो हांव सांगूंक सोदता पेडणेकरांचो आवाज ह्यो प्रत्येक घरान आसा। तेतून ती प्रोजेक्टां कित्याक व्हरना? ते करोडांनी जमनी तुज्यो आहात, राण्याच्यो बापायच्यो आहात, तुज्यो आहात, तेतून तूं कित्याक करिनाय? तूं पेडण्या तालुक्यान आमच्या गरिबाच्या हेचेर तूं शेतकारांक काबार करून हे तूं करूंक सोदताय तें बरें दिसता हेका? पेडणेकार म्हाज्या भावांनो आनी भयणांनो तुमकां एकूच सांगता, तुमी आयज जावं जाल्यात, आयज हो रिजनल प्लॅन तेका जावं तो केलो तेणेन जाल्यार हो आमकां खूब म्हारग आसा, खूब म्हणजे खूब। मागीर रडो नाका। कित्याक मोपा एअरपोर्टाक लागून आजून शेतकरी रडटात, आजून ताका पयशे मेळोंक नात, ते आजून रडटात, उगडास धरात। आनी ह्यो जमनी जर तुमी हे दिल्यात आनी जमनीक जर तुमी कांय विचार केलो ना जाल्यार हे आमकां भोगचें पडटलें। सो हो मुख्य उद्देश आसा आमचो। आणि आमचो डिमांड काल आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान सांगलेलो आसा की ज्या टीसीपी मंत्र्यान जो ब्लंडर केल्लो आसा त्या मंत्र्याक ह्या मंत्रीपदाचेर रावपाचो कसलोच नैतीक अधिकार ना। हेका कंप्लीटली हेका पूर्णपणे सॅक करपाचो गव्हर्नमेंटातलो, हेका गव्हर्नमेंटातलो काडून उडोवपाचो। की तेणी हे धाडस करपाचें न्हू। जर टीसीपी मंत्र्याक जर पेडणे तालुक्याचो खरोच विकास घडोवपाक जर जाय
जाल्यार त्या TCP मंत्र्यान आमच्या कडेन दीनदयाल हॉल बरो मोठो आसा, ह्याच भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान बांदलेलो आसा. ह्या हॉलान TCP मंत्र्यान येवपाचे. आमचो आमदार संपूर्ण पेडणे तालुक्याच्या वतीन, कित्याक पेडणे मतदारसंघाच्या आमदारान पेडणे मतदारसंघाक वाऱ्यार सोडलेले आसा, पण पेडणे तालुक्याच्या संपूर्ण नागरिकांच्या वतीन आमचो आमदार जो कितें रिक्वेस्ट करपाक जाय तो रिक्वेस्ट कन्सर्न TCP मिनिस्टराक करतलो आणि डॉक्टर प्रमोद सावंताकाय करतलो. सो ह्या प्रसंगी इतलीच रिक्वेस्ट आसा की हो जर इश्यू आतां हे फुडें जर सॉर्ट आउट करपाक जाय जाल्यार गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान एक तर ताका सॅक करून हांगा येवपाचो, आणि जर तो ताका सॅक करना जाल्यार ताका घेवन हांगा मांद्र्यान येवपाचो, आणि त्याच्या नंतर मांद्रे मतदारसंघाची जनता आणि संपूर्ण पेडणे तालुक्याची जनता ह्या सरकाराक सांगतली झोन प्लान कितें आसता, तुम्ही बिल कितें हाडला आणि आमकां कशें फुडें वचपाक जाय. जाल्यार पेडण्या जे आंदोलन चल्ला ते फाटभुंयेर मंत्री विश्वजितान लोकांसमोर ड्राफ्ट दिवपाचे उतर दिला. आता तो दिल्ल्या उतरा प्रमाण वागतलो काय कितें ते पळोवपाचे. सगळे पंच सदस्य, जिल्हा परिषद मेंबर, म्युनिसिपालिटीचे प्रेसिडेंट सगळे आशिल्ले. तांकां हांवें व्हेरी क्लियर अश्युरन्स दिल्ले आसा की तांकां पयलीं जे अश्युरन्स दिल्ले खूब प्रमाणे आमी ते इनकॉर्पोरेट करपाचो आमी प्रयत्न केला, आणि आता बी जे उरलेले गोष्टी जे आहा ते इनकॉर्पोरेट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तांकां आमच्या डिपार्टमेंटान कन्सल्टंट म्हणून सगळे लोक सहकार्य करतले, म्हणजे लोकांक अवेअरनेस करपाक कोणाक कितें जाय, कोणाचें सजेशन, कोण रस्त्याचे उलयता, आणि हे सगळे गोष्टी सजेशन ऑब्जेक्शनच्या माध्यमांतल्यान फुडल्या 15-20 दिसां भितर आयले की आमी मागीर परत एकदा ते स्क्रुटनायज एक्सपर्ट कमिटी कडल्यान स्क्रुटनायज करून, कन्सल्टंट कडल्यान स्क्रुटनायज करून, आमचे CTP आसा सगळे बसून ते प्रत्येक सजेशन ऑब्जेक्शन आमी ते इनकॉर्पोरेट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी जो पर्यंत आमी सगळे ऑब्जेक्शन सजेशन इनकॉर्पोरेट करिना आनी लोकांचे सजेशन ऑन बोर्ड करिना तो पर्यंत आमी प्लॅन आनी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी तांकां हांवें सांगलां की एकदां तेंच्या एरियाची सगळे आमी केल्यार मागीर आमी परत एकदा आमी बसून कन्सल्टंटच्या माध्यमांतल्यान तांकां पंचायत वायज प्रेझेंटेशन दिवन, म्हणजे तांकां सगळ्या पंचायतान कितें जाता ते आनी जागृत जातले. फर्दर तांकां कितें चेंजीस जाय ते बी चेंजीस करून व्यवस्थीत इन्क्लुसीव प्लॅन सगळ्या लोकांक इन्क्लूड करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू.